मागून असताना सांगून असताना ताळी मारतात ती सुभागी एका ती मागून असताना सांगून असताना ताळी मारीत रावचे कारण तुम्ही सुभागी झाली फुडले एखादर घेवच्या आधी माणकुली भुरगी आलीच लौकिकेचे तेंगशेर असलेले रोझलिना या गीताचेर आपलो नाच सादर करूंक सोदतात मायेमोगान तांकां येवकार दिवया रोझेन आनी लियन ती गायतात ती नाचतात ह्या लौकीक अशा गीताचेर नेडान ह्या माणकुल्या भुरग्यांक येवकार दिवया दुर्दैव आमचे जायते फावटी ताळयो मागून घेवच्यो पडटात तुझ्या मोगात शांजारी तुझे नोकरे म्हाका लायकनारी बडे कितले मोगाचे काडीस मोजे हांवें तुका दिले मोगा असो पडेलोच नाका रागार जालाय तूं दिसना म्हाका मोगान पडल्यार अशेंच तें जाता लागीं यो रे पयस
나tre tu mozohiro na tunzai forgot how noi dos solo I cree kidat losta kapandoru tu kauraga Bolkawan bosonas lohau Katalo eklo tu Picasso Gerani moje poise biballe Tia kai tu chapar polle le arrerian Upashi hau bautan kajan Bolsan natane pasunna Rostia zoltana teka poitot Sogle tu gele uron mogan hau gelo buron Rosalina, Rosalina Kitiak makatugo polena Sopna tuchin, dokdina Ose korina kamakamalina ka Rosalina Morgoa bazaran gelo hau Margai puri un sutli makagam Nuske getan na teka poitos Sogle tu gele udon mogan hau gelo budon Rosalina, Rosalina Kitiak makatugo polena Sopna tuchin, dokdina Osenko dimakamakamalinaka Rosalina देव बरें करूं लियन देव बरें करूं रोजन देव बरें करूं तुमच्या ताळ्यां खातीर इश्टनो इश्टिनो माणकुलीं भुरगीं जेन्ना ह्या कोंकणी तालाचेर नाचतात तेन्ना आमची कोंकणी हाचो फुडार सुरक्षीत आसो हाचो पुरावो आमकां मेळटा तांकां नाच शिकयतल्याकूय आमची खेरीत परबीं गरमी वाडल्या अशी दिसता ह्या खातीर जें गीत गावंक सोदतालें तें कुशीक दवरून आमची गावपी कलाकारां तुमकां कालंगूट व्हरूंक सोदतात आयकुया क्रिस पेरी हांचें एक लौकीक गीत लोनाबाईच्या आवाजान लौकिकेचे तेंगशेर पावलेलें नामनेक पावलेलें कालंगूट हें गीत एंका आनी नाओमी हांच्या आवाजान Quiero luchar
देव बरें करूं नवमी, देव बरें करूं हांकां सोबीत अशा गितांतल्यान आयच्या ह्या सोबीत अशा कार्यावळीची सोबीत अशी सुरवात जाल्या. इश्टिनो इश्टिणो, वेळार सुरू करूंक आमकां एक वेगळी वेगळी संद मेळ्ळ्या हे खातीर आमी तुमचे सगल्यांचे उपकारी. कारण आमकां दिसलें अर्दें वर माज लागतलें च्या पिवंक आनीक बुडोवन खावंक जें केलां तें, पूण तुमी बेगीन सोंपयलें हे खातीर कार्यावळी वेळार सुरू करूंक आमकां संद मेळ्ळ्या खातीर तुमकां आदी फुडें दिनवासता. दालगत कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष भोमानेस सेल्सोबाब फेर्नांडीस, उपाध्यक्ष भोमानेस विलियम फेर्नांडीस आनी चिटणीस फादर मायरन बारेटो हांचे लागीं मागता आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे रेव्हरंड डॉक्टर निशांत, मानाचे सोयरे रेव्हरंड डॉक्टर सुकूर मेंडीस आनी पुस्तकाचे बरोवपी रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेर्रांव हांकां माचयेर हाडूं. या ते माचयेर येता आसतना थोड्यो ताळयो मारल्यो तांकांय बरें दिसतलें. जेन्ना ही कार्यावळ दालगत कोंकणी अकादमी, न्यू एज प्रिंटर्स पेडणा आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च सांगाती घडोवन हाडटा. आमच्या गांवांत तुमी पावल्यात, आमच्या भुंयेर तुमी पावल दवरलां आनी हे खातीर भूंय आनिकूय खोसदिणी जाल्या. आनी हे खातीर ह्या खोसदिण्या सुवाळ्याच्या पवित्र सभेच्या नांवान, फिरगोजेच्या नांवान, बोरी इगोजेच्या नांवान आमचे मॉडरेटर एल्सा तुमकां येवकार दिता. Bowmanis Mukhel Soire, chief guest for today's function, Reverend Dr. Nishant Afonse Yerudasayan, Dean of Philosophy, Jnanadeepa Vidyapith, Pune. Mananso Soiro, guest of honor, Reverend Dr. Socorro Mendes, parish priest of St. Anthony's Church, Seolim, and ex-director of Diocesan Family Service Center. Manis Mr. Celso Fernandez, Dalgado Konkani Academyचो अध्यक्ष. मनीस्ट मिस्टर विलियम फेर्नांडीस, दालगाडो कोंकणी अकादेमीचो उपाध्यक्ष. रेव्हरंड फादर मायरन बरेटो, न्यू एज प्रिंटराचो कारभारी आनी दालगाडो कोंकणी अकादेमीचो सेक्रेटरी. पाद्री बावानो, माद्री भयणीनो आनी इश्टानो, सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव दिता. आयज आमकां सगल्यांक एक कुशालकायेचो दीस, कित्याक आमचो पादविगार रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेर्रांवान बरयल्ल्या 9व्या 9th पुस्तकांची उक्तावणी करूंक आमी सगळीं एकठावल्यांत. फादर विक्टर फेर्रांव एक फामाद बरोवपी. तो साबार विशयांचेर बरयता, जावं ते क्रिस्ती धर्मा विशीं, वो सायन्स एंड रिलीजन, वो समाजान घडटले अनिती विशीं, वो जावं ते आधुनीक विशयांचेर, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, बिग डेटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी आदी. हे आर्टिकल्स फादर विक्टर वर्तमानपत्रांचेर, मासिकांचेर आनी इंटरनेटाचेर उजवाडाक हाडटा. डिस्क्रिप्टिंग कोंकणी, अनवेलिंग द हार्ट ऑफ अ लँग्वेज, हे आयज उजवाडांत येतल्या पुस्तकांतल्यान फादर विक्टर आपलो मोग कोंकणी भाशे विशीं परगट्टा. दालगाडो कोंकणी अकादेमीच्या नांवान, तशेंच न्यू एज प्रिंटर्स आनी बोरीम गोंगडीक फिरगो सभेच्या नांवान हांव तुमकां रेव्हरंड डॉक्टर निशांत मुखेल सोयरे, रेव्हरंड डॉक्टर सोकोरो मेंडेस मानाचो सोयरो आनी माचयेर आसलेल्यांक, तशेंच पाद्री भावांक, माद्री भयणींक आनी सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आमचो मोग कोंकणी विशीं असोच फळादीक करूंक आनी आमची भास उंचल्या पांवड्यार दवरूंक वावरुया. आनीक एक पावट तुमकां उनुनीत येवकार ह्या सुवाळ्याक. देव बरें करूं. हे आसले आमचे मॉडरेटर एल्सा. उतरांनी येवकार दिल्या उपरांत आमी दादोशी जावंक नात हाचो पुरावो कसो फुलांनी येवकारूंक सोदतात.
आयच्या मुखेल सोयऱ्यांक फुलांचो तुरो दितात एंकबरिटो फादर रेव्हरंड डॉक्टर निशान. आयच्या दिसाचे मनाचे सोयरे भोवमानेस्त डॉक्टर रेव्हरंड फादर सुकूर मेंडिस हांकां व्रिंका. एलायझा येयलें ओके. आनी आयच्या दिसाचे पुस्तकाचे बरोवपी जे पुस्तक उजवाडाक येता ताचे बरोवपी रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेराव हांकां व्रिंका. भारतीय संस्कृतायेंत आमी जियेतात आनी खातीर दर एक कार्यावळ काळोखाचेर जैत व्हरून आमी उजवाडाक करतात. हालीं दिवाळेची परब जाल्या. उजवाडाची परब ही हीच परबेची होच परबेचो उजवाड आनी किरणां फांकूंक आनी आमच्या जिणेंत आनी आमच्या ह्या कार्यावळीन आशिल्लो काळोस पयस करूंक मागूंक आमी दिवली पेटोवन आयच्या ह्या शुभ सांजेची सुरवात करूंक आयच्या मानेस्तां लागीं मागता तांणी दिवली पेटोवंक. तमसो मा ज्योतिर्गमय काळोखांतल्यान उजवाडाक आमकां व्हर हें सांगूनच सोब तशा सांजेची देवाचो शुभाम आशिर्वाद मागून आमची काळजां मनां काळोखी जिणेंतली उजवाडा कडेन हाड म्हण देवा लागीं मागूनच आज हे उजवाडाची किरणां पेटयता आसतनाच क्रिस्ताचो संदेश वेतात. फक्त उजवाड करूंकूय पूण तुमीच उजवाड जायात अशें सांगपी क्रिस्ताचो संदेश परगटपी आमचे जाळवणदार ह्याच मोगान हेच अपुरबायेन ही पणटीची वात पेटयतात. जायतीं जाणां वाचलेली आसतली ही उतरां सुर्या उदेलो म्हूण सगल्याच्याच जिवितान उजवाड येताच अशें ना. ज्यांच्या जिणेंत उजवाडाची गरज आसा तांचे खातीर ह्या उजवाडाची किरणां फांकय म्हूण मागूनच
आमी ह्या शुभ घडयेक हात घालता. शुभ घडी ती हीच, तरणाचो वेळ तो होच. ह्या पुस्तकाची उक्तावणी लोक अर्पण सुवाळो. डिस्क्रिप्टिंग कोंकणी, अनवलिंग द हार्ट ऑफ अ लँग्वेज. सोबीत अशें विचार करूंक लावपी पुस्तकाच्या रुपान आज उजवाडाक येता हो खोसदिनो सुवाळो. आयचे मुखेल सोयरे बोमारीस रेव्हरंड डॉक्टर निशांत हांचे लागीं विनंती करता टू रिलीज द बूक. And I request Dr. Nishan to hand over the first copy to Reverend Father Sukur Mendes. देव बरें करूं तुमच्या ताळयेक आनी सोबीत अशा ह्या उक्तावणी खातीर. ह्या पुस्तकाक इतल्या उंच विचारांनी गुंतलेलें आसा की ते विचार सोंपेपणी मांडूंक आमकां खरेंच त्रास जातात. हे खातीर पुस्तकाची वेगळी ओळख करूंक ना, पूण दोन डॉक्टर फिलॉसॉफर्स आमचे मदें आसात. व्हडल्या व्हडल्या जुटयेचेर ते आसात. डीन कशे वावुरतात आनी तांच्या तोंडांतल्यानूच ह्या पुस्तकाचेर एक भासाभास, एक उक्तो संवाद आमी आयकुया. अ डिस्कशन ऑन द बूक बाय रेव्हरंड डॉक्टर निशांत अँड डॉक्टर विक्टर फेराव. ह्या पुस्तकाची उजवाणी जावचे आदीं आयचे मानाचे सोयरे आपलो संदेश, आपली दोन उतरां उलोवंक सोदतात. हांव कोण ताका आडोवंक. आमचे मदें हाजीर आसात रेव्हरंड डॉक्टर सुकूर मेंडीस, जांकां आमी सगट वळखतात. अखंडसो प्रवचनकार, अखंडसो उलोवपी. फॅमिली सर्वीस सेंटरा खातीर ताणें साबार कार्यावळी केल्या, आज लेगून त्यो चालू आसात. सद्याक शिवोली गांवचे ते पादविकार. तांचे खातीर हांव वाट मेकळी करतां. रेव्हरंड डॉक्टर सुकूर मेंडीस. Bo Manes Dr. Nishant Alphonse, Dean of Philosophy at Jnanadeepa, Pune. Father Dr. Victor Ferrão, Orlo Gignani, आनी ह्या पुस्तकाचो बरोयणार एकूच न्हू, ह्या पुस्तकांत ताणें बरयल्यान. मागीर हांगा माचयेर आशिल्लो सेल्सो डालगाड एकेडमीचो अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष विलियम फेर्नांदीस. फादर मायरन सेक्रेटरी, आमची फिरगोज सभेची मॉडरेटर, तिचें नांव म्हाका येना, एल्सा. हांगा ह्या जमलोल्या आमच्या भाव भयणींचे मदें हांगा जायते फिलॉसॉफर्स आहात, डॉक्टर्स, जे प्रोफेसर जायते कडेन, आदवोगाद आहात, वॉयज आहात, मागीर शास्त्री आहात, याज्ञीक आहात, आमच्यो ताई भयणी आहात,
आनी हेर मानांचे सोयरे इश्ट आहात. तातूंतले करीत भाशेन फादर विक्टराची आवय आहा श्रीमती फ्लाविया. ते आवयक लागून हो भुरगो विक्टर वयर सरूंक पावलो. आनी ती आवय हांव खुशाल ती हांगा आयल्या ती कडेन तितली भलायकेन घोटना ती वचकूत, पूण ती ताचो पाठिंबो आपले आवयक तो जाय तो मान दिता. तिकाय आमी गरीत भाशेन मानान लेखता. Descripting Konkani, Unveiling the Heart of a Language. ह्या पुस्तकाच्या विमर्शा समयार हांव खुशाल जाता आनी आमच्या दोतोर विक्टर हाका करीत पोरबीन दिता. आनी ताणें म्हाका आज 2 उतरां आपल्या पुस्तकाचेर उलोवंक आनी ह्या सुवाळ्या विशीं उलोवंक आपयला देखून हांव खुशाल जाता. पाद्री विक्टर, दोतोर पाद्री विक्टर 30 वर्सां फाटीं म्हजो विद्यार्थी आसलो. पळोवंक गेल्यार तो म्हजो प्रोफेसर दिसता आनी हांव ताचो विद्यार्थी दिसता पळोवंक. पूण 30 वर्सां वयर फाटीं तो म्हज्या हातांतल्यान भायर सरलो. दुसरो बॅच तो हांव रायतूरचे सेमिनारींत शिकयता आसतना आनी आदींच जावन ताका हुशार गिन्यान देवान दिलें आनी तो कितेंय तरी बरोवन हाडटा, कितेंय तरी दिलें ताचें सगळ्याहून बऱ्यांतलें बरें बरोवप आसलेलें. कित्याक हे गूण हुशारकायेचे गूण ताका देवान दिलोले आनी तो ते दाखयतालो. मागीर पुणे धाडून ताचें उंचलें शिकोवप करूंक ताका संद दिली तेदनाच्या आर्चबिशप पात्रियार्क राहुल गोन्साल्वीस हाणें. आनी ताणें पदवी फिलॉसॉफी डॉक्टर म्हूण मेळोवन घेतली इन सायन्स एंड रिलिजन. Where no one treads to enter, he entered with great intelligence. आपली हुशारकाय ताणें त्या मळार दाखयली विद्येंत आनी धर्मा वाटेन. आनी तेतून तावन तो जाय तो बारी वावुरता. विद्येंत देव आहा तें दाखोवंक आनी देवाचे समजणेंत विद्या आहा तिवूय दाखोवंक. आनी हें ताचें खेरीत पुस्तक. हांगा कोंकणी भाशेक जी जायती कॉन्ट्रोवर्सी चलताली स्क्रिप्टा खातीर, खंयचें स्क्रिप्ट, रोमी स्क्रिप्ट काय देवनागरी स्क्रिप्ट काय मलयालम स्क्रिप्ट काय कन्नड स्क्रिप्ट काय उर्दू स्क्रिप्ट हाचेर. आनी ताणें एके भाशेन ती कॉन्ट्रोवर्सी तोडीक पावयली दाखोवन लँग्वेज गोज बियॉन्ड द स्क्रिप्ट. उतरता एक भाशा बरोवपाची पद्दत उतरता. भाशा ती जल्माक येता काळजांत, मनांत आनी आंतकोड्यांत. हांव हें सदांच घालतां, आंतकोड्यांत थावन आमी उलयता. आमी म्हणटा काळीज मन, पूण आंतकोड्यो गरजेच्यो. जितली इंद्रियां मेंदवांत आसात आमचो मेंदू चलोवपाक, तितलींच इंद्रियां बुच्यांत आहात, आंतकोड्यांत आहात तें जिरोवपाक. आनी देखून मेंदू आनी आंतकोड्यो बऱ्यो चलतात. ते पासत ही भाशा आंतकोड्यांत तावन येता. खरें म्हळ्यार आवयच्या कुसव्यांत कुसवो आनी आंतकोडी एब्रियो भाशेन एकूच उतर. म्हणजे तुय तावन एट अ गट लेवल. लँग्वेज इज बॉर्न एट अ गट लेवल. भुरग्याक शिकोवंक नाका. फ्रांसाक भुरगें फ्रेंच उलयता तें शिकूंक ना, तें आपशींच जाणा जालां. आमचीं भुरगीं धाकटुलीं आसतना कोंकणी कोणें शिकोवंक ना तांकां. ती आवयच्या कुसव्यान तावनूच तांणी आयकल्या आनी आवयच्या कुसव्यानूच तावन तांणी आपणायल्या आनी ती जल्माक येयली म्हणटूच आपशींच उलोवंक शिकतात आनी ताका कोणें शिकोवंक ना. ही एके भाशेची व्हडवीक भास अशी जल्मता.
पोटान तावन ती जल्मता आनी पोटान तावन आमी ती घेवन आमी ताचे वयर भासाभास कोत्ता दुसऱ्यांक आमचें मन दुसऱ्यांक आमची भावनां दुसऱ्यांक कितें तरी आमी चिंता तें आमी तांकां वांटून दिता ही जावन आसा हें जावन आसा खेरीतपण भाशेचें आनी एक सायंटिस्ट कसो आनी एक धर्मशास्त्री कसो ताणें बरे भाशेन ह्या पुस्तकाचेर बरोवन दवरलां अशें म्हळ्यार ताचें सायन्स आनी रिलीजन पूण खंयच्याय मळार तो इतलो हुशार आहा खंयच्याय मळार ताका कितें उलोवंक दी त्या मळार तो बरो शिकता येता आनी आपलें भाशण कोत्ता खंयच्याय मळार हें मोड कोंकणीचें ताचें न्हय पूण ताणें आपशींच शिकप करून हें सगलें कितें चल्लां ताचे वयर आपलें मन ह्या पुस्तका वयल्यान ताणें उजवाडायलां आनी देखून आमी खुशाल He is a very towering personality for us and we are proud of Reverend Dr. Victor Ferrão for his intellectual capabilities and for his intellect. And त्या मनान हांवूय कितें तरी सांगूंक सोदतां कोंकणी भाशा पयलींच खंय बरोवन आयली फातरांचेर कळपाचेर त्या काळार कळपाचेर बरयतालेत भाशा तेन्ना पयलीं मागीर ते केळीचो गाबो येना ताका म्हणटा आमी पपायरस बिब्लोस हें उतर बायबल म्हणटात तें तुयंतान येता पपायरसाची ट्रेड जाताली बिब्लोस म्हणटात ते सिदादींत शारांत बिब्लोस आनी हें नांव पपायरसाचेर पपायरस बिब्लोस सुवातेर ताची विक्री जाताली देखून बायबल म्हूण पडलें बिब्लोस ते केळीचो गाबो कसो आनी केळीच्या गाब्याचेर तें बरोवप पपायरस हांव एक पाट रोमांक आसतना सगळे स्क्रोल्स तांकां आमी कवळे म्हणटात जेजूच्या हातान पुस्तक दिवंक ना तें ट्रान्सलेशन रॉंग आहा जेजूच्या हातान कवळो दिलो कवळो उसळीत आसतना ताचेर इजायास प्रवाद्यान बरयल्लें ताका तुवें मेवलो कवळो तो ह्या कवळ्यांचेर आदीं आमचे पुर्वज बरयताले ते भाशेन ही भास बरयली आनी ती भास सगल्याक पावली आतां ही आमची भास एरियन आमी पेर्स्याक तावन एरियन कशें इंडियेक जायते म्हणटा आमी इंडियेचे ना आमी भायले एरियन्स म्हणटात ते भायले द्राविडियन्स की इंडियेचे आनी एरियन भास एरियन लोक आपल्या देवांक घेवन आयले आपली संस्कृताय घेवन आयले आपलें कास्ट घेवन आयले आनी आपली भाशा ताणें हाडली ही ती भाशा तुयंतान आयल्या आनी द्राविडियन ते भारतांत आसा तांची भाशा लायक तमील भास फादराची भास तमील भास फादराची निशांत आनी तमिलियन्स कितें म्हणटा जाल्यार हांव रोमांक आसतना एकलो तमील पाद्री म्हाका म्हणटालो बिफोर द क्ले वॉज क्रिएटेड Tamil language existed. एक बरो ओवरलोडेड स्टेटमेंट म्हणजे जोण जाणा आपली भास खंय तावन आयल्या आनी आपले भाशेचें ओरोम खंय आसा तो देखून हांव म्हणटालो जावं तमील मलयालम तेलुगू ते द्राविडियन पूण आमची एरियन भास आनी ती हे भाशेन बरयली हांव इतालियाक आसतना म्हाका हे पॅरिशींत हांव काम करता आसतना म्हाका तेणें सांगलें फादर तुजें एक गायन आमकां शिकय कित्याक हांवें तें पिकनिकेक वेता आसतना म्हणलोलें आनी खंयचें गायन म्हाका म्हणटात तुजें एक गायन हांवें मोजो ओत्मो सोर्वेस्पोराक वाकंटा मोजा तारका देवा सोवे मुरगोटा फादर डॅनिस फेर्नांदीसाचें तें सूर अहो ती इतलें खुशाल जालें आमकां बरोवन दी हांवें म्हणलें तुमकां गमता आमची भास तुमचे भाशेचें नांव कितें हांवें म्हणलें कोंकणी म्हणलें आवय आनी ती म्हाका चाळोंक लागली कोंकणी वीथ डॉग्स कानी म्हळ्यार डॉग मागीर हांव भियेलो म्हाका क्रिस्त मेनेजीस म्हजो सांगोळो अशें म्हणटालो कोंकणी म्हणाका कोंकणी मूळ स्टँडर्ड कोंकणी म्हणाका आनी तुवें म्हाका उगडास आयलो मागीर तें बरयलें आनी तांकां दिलें आनी ताचें भाशांतर बरयलें इटालियन भाशेन कोंकणी भाशेन इटालियन भाशेन इतली वस्तोरी
ती म्हजे फुड्यांत आयली, फादर, your language belongs to the group of Indo-European languages. I said, who told you? हांवें म्हजी भास किरकोळ कशी दवरली. Father, the construction of your language belongs to the Indo-European languages. German, for example. German भास, लातीन भास, कोंकणी भाशेन. इतली आदली ती. हें सगळें व्याकरण बी ती मॉडेल थंयसर घेता. आनी हांव इतलो खुशाल जालो, ती आपूण ग्रीक शिकयता आनी आपूण लातीन शिकयता. हें कन्स्ट्रक्शन सारकें लातीन भाशेन. आनी देखूनच हांव तुमकां म्हणटा तुमची भाशा व्हडली अशें तिणेन म्हाका म्हटलें. मागीर आमचो एक प्रोफेसर फादर ईव द कोसेसांव स्क्रिप्चर्स शिकयतालो आनी ताचे कडल्यान हांव जायतें शिकलां. तो अशें म्हणटालो, तुमी जाणात ग्रीक भाशेन उदक आनी आमचे कोंकणी भाशेन उदक एकूच. ग्रीक भाशेन युदोर युदोतोस उदक, हेरा कडेन पाणी म्हणटात. आमचें सारकें. एलेक्झांडर द ग्रेट आयलो तेन्ना आमचीं उतरां ताणें वेल्यान ग्रीक भाशेन, ताचीं उतरां आमकां दिल्यान. मेरोस मेरोस आमी म्हणटा मेरो शेतांतल्यो, मेरोस लिमीट बाउंड्री, ही तो आमकां शिकयतालो. म्हणजे देर इज अ कल्चरल एक्सचेंज बिटवीन different languages, and to म्हणटालो we should be proud of Konkani because it has roots in Sanskrit, which is the mother, and Konkani is closer to Sanskrit than Marathi. हांव केन्नाय मराठी वाड्यांक म्हणटा, मराठी is कितें म्हणटा ती हाफ स्पोकन कोंकणी. कोंकणी मुख्खी आनी बरोवणार म्हणटात कोंकणी डायरेक्ट संस्कृतांतली, मराठी मागीर आयल्या. आनी मराठी आदी मराठीक शब्द आहात कोंकणी, आतां मॉडर्न मराठीक ते नात अशें आमकां बरोवणार सांगतात. ते पासत ही आमची भास थंय तावन आयल्या. आनी ते भशेन आमचो फादर विक्टर सांगता ते भशेन ही भाशा आमची काळजांतली, मनांतली, सोयरानांतली आनी आंतकोड्यांतली. आनी हें तो आमकां सभे माजार दाखोवंक सोदता. फादर जुएदियस म्हाका हांव मिशन दिवंक वेतालो आख्खे दिओसेजीन, फॅमिली सर्वीस संसाराचो संचालक आसतना, आनी ताणें म्हाका अशें म्हणलें, हांवें तें ताचें तितलें जड घेवंक ना, पूण आतां फादर विक्टरान हो बूक बरयलो म्हणटच हांव सांगता, अरे सुकोर, आमकां बरयतात तांकां पुरस्कार मेळटात कोंकणीन, पूण तुका न्हू एक पुरस्कार दिवंक जाय उलोवपान. तुजें तें उलोवप काय बरें आनी लोक तुज्या ओंठार तेडून रावता, बरे भशेन तूं कोंकणी उलयताय, तुका एक पुरस्कार फाव उलोवपाक. ताचें ती तितलें दवरूंक ना. आतां फादर विक्टरान हें स्क्रिप्टींग कोंकणी म्हणल्यार तेन्ना उलोवपान, ही भाशा उलोवपांतल्यान पासार जाल्या, तणान तणी ती पासार जाल्या. आनी ते पासत उलोवपांतल्यान लेगून हे आमच्या भाशेची सुंदराय आहा अशें म्हाका दिसता. आतां आमची साश्टीची भास ती तेचें व्याकरण पुराय न्हय. साश्टीची आमची हांव वयतां, तो वयता, आमी वयताय, तो वयता, सगळीं आमची व्याकरण सारकें ना, पूण हेरां कडेनचें व्याकरण सारकें आहा. पूण आमची भाशा साश्टींची कॉमीक भाशा. सगळे तियात्रान साश्टीन ते रावतात, बार्देसचे लोक, हां साश्टीकार आयलो, हय चडल्यार पुरो ताळयो, कित्याक तांची तुमची कोंकणी बरी दिसता. सिंग सॉंग आमची कोंकणी, म्हणजे ह्या वाटेंतली 66 गांव, 66 विलेजीस, तिसवाडी 30 गांव, बार्देस 12 गांव, हे 66 गांव आमची कोंकणी दुसरीच भाशेची. सो ते पासत आमी ताचेर नदर मारूंक जाय. आनी आमचे तियात्र जातात ते, आमचे कॉमेडियन आहात ते सगळे हे भाशेन. आनी आमचो आंसो तेंय सांगता फादर विक्टर, आंस्याक आमी कांकाद म्हणटा, हांव बेश्टो आंसो म्हणना. आनी हांव आसता जाल्यार इताल्याक आख्खें हॉल जातालें आनी मागीर ती म्हणटाली questo sorriso è contagioso, his laughter is contagious. दुसऱ्या हॉलांत त्या हॉलांत येतालीं कोण इंडियन आसता, इंडियनांच्या जिवितांत येदो व्हडलो आंसो आहा, आमी तितलें आंसो ना. आनी तेंच तें फादर विक्टर सांगता, आंसो लेगून एक भाशा दाखयता. कोणी तरी विचारलां कोंकणी खंय उलयतात,
कोंकणी कंकणांत उलयतात, कंकणांत खंयसर उलयतात, कोंकणांत गोंयां उलयतात, गोंयांत खंय उलयतात, गोंयांत तिसवाडेंत उलयतात, तिसवाडें खंयसर उलयतात, तिसवाडेंत चडणां उलयतात, चडणां खंय उलयतात, चडणां पांडुवाड्यांत उलयतात, पांडुवाड्यांत खंयसर उलयतात, पांडुवाड्यांत पांडुगेर उलयतात, आनी पांडुगेर पांडुइलेली आवय उलयता. म्हणजे बरी कोंकणी आमची तिसवाडी मोदलेंतली अशें म्हणटात. बार्देसची म्हाका बरी दिसता. हांव एक फावट आसागांव पासार जाता आसतना एकल्या मोटरसायकलीन एकल्या जाणट्या दादल्याक उडयलो आनी तेजे रोगतां भरलीं आनी 2 बायलो म्हणटाल्यो आदवलो तो. बरें दिसता आदवलोत. आमी आडवलो म्हणपाचें साश्टीकार आदवलो तो. आलतो ना वोस ते कितें कोणाचें चाळवलां खोदवलां ताचें म्हणटात, खोदवलां ताचें. द एक्सप्रेशन इज ब्युटिफूल. ही ती आमची भाशा. तूं सांज तेवा वोस 2 उतरां आहात, 3 तरी तूं उतरां जाणा तूं जुयेकार जालो. बाबोरी आमी बाबोरी गेल्या बाराबोर ती बाबोरी म्हणटात. नेवरो ही 2 उतरां म्हणून तूं जुयेकार जालो. मागीर हांगा अंत्रुजांत ही अंत्रुजांत गळटा उदक गळटा कळटा बरी दिसता तांची. मागीर पेडणे वोस केकाक कित्याक तें केकाक. आनी इकडेन तिकडेन एकूच भास पूण बरे भाशेन ती उतरायल्या आनी तें एकदम बरें आमचें. आमची भास देवाक पयलीं सुवाता. देव बरो दीस दिवं, देव बरें करूं, देव बरी रात दिवं. हे भाशेन खंयचेय भाशेंत येना. ही आमची भास देवाक तेंकता. आनी जाय ती आमची भोगतीं गितां आनी गायनां देवाक घातले बगोर ही भास फुडें व्हरूना. दोतोन पुर्तुगेजांनी भुरग्यांक शिकयली गायनांतल्यान. हे भाशेन देवाक पयली सुवात दिली. शेत मोडटा आसतना केरी देवाक गायन करून शेतांची मोडणी जाताली. हे भितरल्यांतल्यान येता. मागीर आमची उमाळी आनी मुण्ण्यो ह्योय केरीत उमाळ्यो आनी मुण्ण्यो आमच्या गोंयच्यो आमच्या मोनांच्यो दारो पाजयतात. आनीक जायते फावट न्हू हांव म्हणूंक सोदिनासलो पूण जायते फावट न्हू तुमी म्हणटली पोजडी भाशा वाल्गर लँग्वेज. आमची उमाळी आहात ती 60-70 एकामेकाच्या बोंक भितर कितें काय म्हूण सांगल्यार तुमी समजतले. नोळे 60-70 एकमेकाच्या बोंक भितर. दीस इज अ पेक्युलर एक्सप्रेशन इन कोंकणी. जरूय इल्लीशी पोजडी कशी भास थंय येता पूण ही आमची गिरेस्तकाय. आनी तशेंच रोस लायता आसतना दुलपदां म्हणटा आसतना फुगड्यो घालता आसतना हेंच फुगडी आमचे नाद मांडे दुलपद फुगड्यो सगळे थंय येता. फुगड्यो घालपाक ते खूबाय खूब फुगडी फू खुबडी फू खूबाय खूब कापडाक लागला गू बाय कडेन वचून दू हू बायकू खूबायकू असली न्हू थोडी थोडी पोजणी उतरां आहात. बट दॅट शोज आवर कल्चर एंड आमची संस्कृताय. ते भाशेन मांडे दुलपदां रोज आयला मुंबयंतल्यान उज्याचे गाडयेन रोजान 2 आपोळ हाडल्यात आपल्या बुल्जान घालून. This is, we cannot say it, but we say it through songs. We say it, express it through art. This is our great language. मागीर रीडब्लिकेशन आहा कोंकणी भाशेन तें थोडेशें हिंदीक आहा पूण कोंकणी भाशेन आहा तें खंय ना. आनी सदांच बी येता उदक बिदक सोरो बिरो जमीन बिमीन गोर बोर पूण एके कडेन ना. लॉज पेज आहा लॉज बेज ना लॉज पेज. साफसूफ इज हिंदी तुयंतान येता. हे रीड एप्लिकेशन आमचेंच. आनी आमकां फादर फ्रेडी कोंकणी शिकयता आसतना अशें म्हणटालो बरें बरोयात गोपोच करून पळो ट्रान्सलेट इंटू इंग्लीश गोपोच करून पळो. आमी पळयता मागीर म्हणटा ही फेल गोपोच म्हणूंक जायना. टेपेच करून कावळो आगिलो म्हणून जाता दुसरे भाशेन. घोस करून पावस पडो म्हणून जाता. कांट से दॅट. It's particular of our language. So our language is very rich. मागीर आनीक एक गोश्ट म्हळ्यार मोळ्याचेर रडप. मोळ्याचेर हें वेरी इंट्रस्टींग. हांव मोळ्याचेर रडटा तें. मोळें आहा पांयचें एक वाटेन सून आहा दुसऱ्या वाटेन नणंद बसल्या.
सून अशें म्हणटा, ओ पाय तुजी तूं बरो नासतना कोणूय होबरीक येवं नासलो मुरे पाय, आतां मेल्लेल्या सगलीं येताय मुरे पाय. मागीर तिका नोळोन जाप दिता, पाय घरांत येवपाक घराच्या मुखार कांठे घालोले मुरे पाय, कांठ्यांक लागून म्हज्यान येवंक जावंक ना मुरे पाय. ती रिप्लाय दिता, कोणें कांठे घालूंक ना रे पाय, हेंचे कांठे हेंच्या मनांत काळजांत आसा मुरे पाय. हे भाशेन. आनी दीस इज लॅमेंटेशन. आनी तितलेंच न्हय, आनी एक आहा. आनी तूं म्हणटा ओ फादर कितें सारकीं पोजडींच उतरां उलयता. फेस्त बोगले पावलें, पोरां फेस्त आयज पायचें मरण. आनीक दूर ओडटा, फेस्तू बोगले पावन रोगड्या कानांत आगोन गेल गा पाय मुंजा पाय. म्हणजे फेस्तांत आनी सांदोण करूं मेळना, ओरोसभर रावपा जाय, सान्नां करूं जाय. म्हणजे तूं ह्या रोगड्यांत आगोन गेला. But these are the expressions of our language. ते कितेंय जावं. तुम्ही म्हणटलीं पोजडें न्हय तें. This is our language and we are proud of this language. ती मोरनांत ती कांतारां कोत्तात ती आवडीचीं. हांव जाल्यार भितरल्यानूच आसता. This is our mother tongue. This is our language. उंच उतरल्या ती. आनी आतां आमच्या गोंयांत तिका वयर वयर काडून दवरल्या. आनी नवीं उतरां सोदून काडल्यात. फादर विक्टरूय ही इज कॉयनींग न्यू वर्ड्स. ते भाशेन आमचे कोंकणींत मासिकांचेर नवीं उतरां येतात. आनी ते पासून हांव खुशाल आज हांव फादर विक्टराक पोरबीं दितां. ताची ही पाजलोली गिन्यानांची दार ताणें ओदीक आमकां उगटी केली आनी हें आमकां दाखयलें. डिस्क्रिप्टींग कोंकणी, अनवेलिंग द हार्ट ऑफ अ लँग्वेज. आमची भाशा बिस्ती उलोवपाचो आवाज न्हय, पूण भितरल्यान काळजा मनांत आनी अंतकोड्यांतल्यान भाशा भायर सरतली भास. हांव ताका दिनवासता इतले त्रास ताणें घेतले आनी हें आमच्या दोळ्या मुखार हाडलें. आनी आतां सोदपूस करपी ही फुडाराक फुडें वतलेत म्हूण हांव रावतां आनी म्हजे उपकार ताका वाटयतां. देवान तुमचेर पेसांव घालचें आनी तुमकां सदांच बरे भलायकीन दवरचें. देव बरें करूं. फादर, आमच्या भाशेची खाशेलपणां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आसतनाच भास कितली रुचीक हाचो गोड अनुभव ताणें आमकां दिलो आनी भास खोलायेन शिकची ह्या खातीर आमकां नवी आनी उत्स्फूर्तती प्रेरणा दिली. हे खातीर आमी खरीचपणे दिनवस्त आसतनाच ताचींच उतरां वापरता. काळजांतान, मोनांतान, सोयराणांतान, आंतकोड्यांतान ताका देव बरें करूं. फादराच्या उलोवपांतल्यान आयच्या दोबाज्याक एक वेगळीच उबारी आयल्या अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. वैचारीक उबारी. आनी हेंच फुडें व्हरूंक आयच्या ह्या पुस्तकाचेर रेव्हरंड डॉक्टर आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे रेव्हरंड डॉक्टर निशांत आनी बरोवपी डॉक्टर मायरन डॉक्टर विक्टर फेर्रांव हांची एक भासाभास आमी आयकुया ह्या पुस्तकांत. Hello. Respected dignitaries, my dear friends. First of all, I would like to congratulate Dr. Victor Ferrao on publishing his 9th book titled Descripting Konkani. To respond in Konkani, primarily because that is the language of his heart. He told me it's
It's not just we write in Konkani, it's not we speak Konkani, I breathe Konkani, I laugh Konkani, I cry Konkani. So Konkani is so dear to his heart. And of course, he is a man who speaks from his heart all the time. So we have a deep bond of friendship for about 25 years, and I used to call him Innocent Goan because he speaks the language of the heart. And let us begin this interaction by first beginning with the title of the book, Descripting Konkani. Now, I cannot but think of a term similar to descripting, deconstruction, a term that is employed by the French philosopher Jacques Derrida. Would you like to tell us how this descripting Konkani is connected to the deconstruction of Derrida? मुझे दायित्व प्रभाव झाला French School of Philosophy. I'm a philosopher of science, but not from the analytical school, but continental school. I come, as you know, we share together the Xavier classmates, but he does the continental philosophy, I do philosophy of science as well as do it through continental philosophy. So mainly French school. And ह्या बसोत डेरिडा नावाच्या मनशाचे खूप मजे प्रभाव जालो. ताचेर तो PhD, double PhD तो आंबरेगुस. He is in first is Derrida and second I don't know US. By that time I was already teaching in Goa, so I lost connect there for that time. But the point what I was trying to on Derrida is a Jew who contests our thinking, our way of thinking. आम्ही स्वतः चिंता in a present centric way. कोंकणीत कितें आसूंक जाय ना जाल्यार ना. The presence is more important than becoming, changing. So, which is connected to our old Thomism, Aristotelianism of essence. Everything has to be, the beingness is important. The becoming is changing. Because Derrida, मुझे तो प्रभाव डालो because I was dealing with evolution. And evolution is becoming. Evolution is changing. Cosmic evolution, not just human evolution. I deal with the sun, more than Big Bang, and all those cosmological things. So lots of prabhava. And I needed that language also to express how God is involving in an evolving world. So that's the way my PhD went. That's where my encounter with Derrida began. So the last book which I wrote is completely Derrida. Completely, if you can see that, I read the Bible and philosophy through Derrida lens. ताच्या आशान तें पळय. आतां हें पुस्तक तशेंच जालें कित्याक there is a fixation. Now I may use this fixation also psychoanalytically. You may understand what I mean to say. There is a fixation to a script in Goa. That is Nagarization in my terms. Konkani means Nagari. Konkani cannot be anything else. That fixation is already my contestation, my question. And for that reason, I am calling it descripting, because already script is gripping, chaining, सांकड्यांनी बांधता कोंकणी, ती सांकड्यो तोडपाची गरज. ताका आमी deconstruction म्हणटा. Deconstruction is not saying we don't need Devanagari. No. We need all of them. Deconstruction is not destruction. It is construction. So, from Derridian point of view, we deconstruct only to break barriers and build bridges. Okay. Thank you, Dr. Victor. Probably you have already answered the question I was about to ask you next, but still you could add something more. What made you write this book, Descripting Konkani? What is the feeling? You know, why did you feel the need to write this book? One important thing was already Derridian influence on me, and
and also Lacanian influence, a bit of that. I was telling you French school. So you will find a lot of scholars in this book. Quite many, maybe. Every chapter is dedicated to one type of a scholar, coming from France particularly. And of course the French school, like Zizek. Now, you see, I thought Nagarizing Konkani is a death drive. You will understand what it means when I say death drive. Some of us may not. I am using psychoanalysis right now, where I suppose, we all believe in thinking that somebody will change because he comes to know. Knowledge is virtue. Socrates told us. देखो हम शर्मा होता है, देखो नाम वाली बुराई का यानी कि होता है मुनि सापने मान बदल तो. You understand the point? Knowledge is virtue. That Socrates told us, and we in the church also use this. Sarma, Noyana, won't change that or no, but that is our thinking. Okay. Now, psychoanalysis says desire controls even our knowing. Where is your desire? Okay. So, आता दर्या कोण सोरपिता तो नको तो वायट म्हणून सोरपीत तो तेका त्रासान घालतलो तेगे बायलेक त्रासान घालतलो भुरग्यांक त्रासान घालतलो he doesn't know knowledge is what you know why it is not free. You understand the point? Things do not work just way. Smoking is bad, drugs are bad, nobody knows, everybody knows. Today astana we have drug people who are drugs, we have a lot of crime is bad, everybody knows, and yet knowledge cannot create change. It can and cannot also. So for that reason, I thought Nagarization is a dead drive. I enjoy drink. That's when I get intoxicated on Nagarizing Konkani. My way of saying, I'm sorry if it offends. It's a psychoanalytic language. It's a kind of a death drive. I enjoy my own death. I can enjoy my death by drinking. And so that is how I can destroy Konkani. I can enjoy destroying Konkani also. So that's my claim. You can disagree with me. Nagarizing Konkani is a death drive. So for that reason, I wanted to liberate Konkani, my own mother tongue, from all these shackles. We'll come to this psychoanalysis a bit later, but before that, you speak about or you contest the idea of scriptocentricity in your book. Now, what are some of the arguments you make for this scriptocentricity? I would request you to explain a little bit in Konkani for our readers. Thank you. See, I come to this book not like all of us coming to Konkani from Karl As Palya. This is one approach. Father started that approach. आम्ही कोंकणी क्विज सुरू जाली, फातरांचेर बरोवप सुरू जालें. त्या पयल्यान उलयलें न्ही, बरयलें तें उलयलें पयलीं. आनी मागीर बरयलें. So it is not that Konkani began with writing. Understand this issue. Okay, Konkani began with talking. And that was all. In linguistics, we don't do what we call diachronic research. Diachronic research, chronos, other Greek, chronology, chronos, we get time which is passing, yesterday, today, tomorrow, Karl As Palya. There are chronological matter. I mean, biblical, there are three words in the Bible. One is chronos, dusra synchronos. Together in time, we are sitting together in time. All of us, and listening, you see, synchronicity, ekas sangata. This is important. Ekos utor galtana te amka anga lagona kairos. That's also God's time. In Tachokar Ailo Bogor, Takamaruna, Osham, Juzuku. Kal Bolanda, in the fullness of time, God sent his son. This is called Kairos in Greek. Ata how Ailaya Pustakan from research called synchronic research. Right? Not chronological. I am talking together in time. Ata Kokri Ulaita. Then the Zaito to Barabar Gota. There is something called phonology, naad, awaz. या आवाजाचे शास्त्र हा phonology. या आवाजाचे शास्त्र
हे कोंकणीत ऑर्डर केल्यात आवाज आमी आतां फादर म्हणटालो पेडणे एके भाशेन अंत्रुजी आमी एके भाशेन शाश्टी तिसरे भाशेन बार्देस आनी एके भाशेन या नाद आमी घडयल्यात ऑर्डर देम इन कोंकणी इटसेल्फ बट ऑल्सो ताणें म्हणलें आमचे नाद आनी तमिलियन्स वी कांट मॅच तांचे आवाज आमचे भितर ना तांचे आवाज सो that is what this science will tell us which we call phonology but there are rules to it म्हणून हांवें म्हणलें तमिलियन वे हांव चोडलो सेरी you will understand what seri means yes पूण आनी म्हणटलो हांव दुसरें ताका बरें दिसना हांव म्हणटा पोडा means भाशींबर but I cannot say भाशींबर पोडा that काळिजांतल्यान तुज्या त्या भाशींबर म्हणूंक शकना कित्याक ती भास म्हजी न्हू हांव भायर सर भाशींबर म्हणटलो जाल्यार कोंकणी जाय म्हाका I cannot say get out in the same manner which I will see in Konkani. So there is this heart, there is this breathing, whatever I call it, beyond the script, which disturbs the script. So the point is, I am trying to say simultaneity. म्हणजे पहिले आसा नादशास्त्र, फोनॉलॉजी दुसरें आहा उतरां जोडपाचें शास्त्र, ताका मॉर्फॉलॉजी म्हणटा, त्या उपरांत अर्थ करपाचें शास्त्र आहा ताका आमी सेमेंटिक्स म्हणटा त्या उपरांत ग्रामर आहा सिंटॅक्स म्हणटा त्या उपरांत प्रॅग्मॅटिक्स आहा आमी फर्दरान कांतरां गेले प्रॅग्मॅटिक्स इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ समथींग वी आर सेइंग समथींग कोडेक पॉझिटिव्ह म्हणटा तो बट इट इज प्रॅग्मॅटिक्स सो दॅट इज स्टडीड इन द सायन्स ऑफ प्रॅग्मॅटिक्स सो वी टॉलरेट इट बिकॉज वी आर शैली आमची स्टायल्स आसता सो दिस इज वेअर आय कम टू दिस बुक That's why I'm saying this scripting केलें की ना हें सगळें उक्तें जालें सायमल्टेनियसली हांव उतरां आवाजान जोडटां कोंकणीच्या सायमल्टेनियसली हांव म्हजी उतरां आसात मॉर्फॉलॉजी आहा सायमल्टेनियसली while I am speaking or writing I am using semantics simultaneously I am doing also grammar so हें सगळें सांगाची जाता पयलें दुसरें तिसरें अशें ना सो आमी उक्तें करता we take the threads of one. So this is the book that is talking about this, a synchronic approach to Konkani or any language for that matter. This is an application. I am using linguistics as a science, applying it to Konkani. Okay. From your answer, I understand that you are also inspired by the Swiss linguist Ferdinand de Saussure, who makes the distinction between synchronic approach to language and the diachronic. I understand that your book approaches Konkani from a synchronic point of view, that you like to say, I guess. Now let us move on to the psychoanalysis part, which you began to speak a little earlier. I'm sure we cannot, avoid Jacques Lacan, who speaks about the identity. And language definitely gives us that identity. So would you like to explain to us how Lacan became inspirational to you in authoring this book? In multiple ways, Lacan influences me, as you know. When I speak at the national level, there are people who stop to listen to the way I express Lacan and Delhi, as you notice, especially Lacan, mostly. Why? Because there is in this book also, Lacan is a psychoanalyst of the 20th century France, and he's called a French Freud, post-Freudian way of looking at psychoanalysis. Now, why I chose Lacan here, there are many reasons about identity. Because there is no self in Lacan. But I may identify with a symbolic order. I will think, I will not insult my mother. But she called me Victor. But my body, my blood, my organs cannot say I am Victor. They will never say. Just because she arbitrarily chooses a name called Victor, if she had to name me Ram, I would agree I am Ram. If she had to name me some Pyada is another name of mine, Peter was that name, I would agree I am Peter. All my life I will die as Peter. I am accidental Victor. I am not essential Victor. Understood? All our names are accidental. But until now, I am Daikal. I'm just raising his rhetorics. So the point what I am trying to say, Lacan brings me to this point that
नाव काबार करपी मनीस आहाय, नाव हें करपी आहाय, जाय कशें आहा. But there is nothing in the name. मुर्ती आहे, नांव कितें आहा. समजलें? So Lacan is showing that we are भितरल्यान pocket and we need something to stick to, like our name, our culture, our language, our order, symbolic order. So we fall into an order. So I have fallen into an order called Victor. I am fallen into an order called Goa. I am fallen into an order called Christian. I am fallen into an order called Indian. I am falling into it. And by accident, if I was in America, maybe I would be different. So this is Lacanian way of thinking and talking. Because this starts from that point of view. So I was thinking, why do some people think as if their body and soul and life is depending on nothing, and others are roaming, are fighting like dogs, let us say, dogs on the street. Every body and soul is depending on Nagri and Nagamage identity gaining. You understand what it is? And Ange roaming because Amki identity they na. So this is where our problems are. We have identified with accidentals and taught them they are essentials. To be human, we don't need all this. We need company. I'm saying, yes, and bandhana can make right now. And bandhana, that you know, possible. Otherwise, even our language will hold us in bondage. Our governance will hold us in bondage. Our religion will hold us in bondage. Everything can hold us in bondage. So therefore, even my name can hold me in bondage. So that's where I can be completely Buddha-like. You ask me to use an image. Totally. So Lacan leads me there. Christ also leads me there. So the point what I was trying to say, descripting Kotana, this is the first. Second Lacanian point, which I said in my pre-launch, I said, second Lacan, amche burgi, where does our desire works? And question, amche desire works is what psychoanalysis works. Not about mind, desire. Ata desire works for child. When ek avo igana suli burgi lana astana, dekho pasna. Pasa de thodi, putra nahi. Morphology na. Te asta, giggle gutta, murmur gutta, kunta, waram dat mu thama sudita, thond lagat mu thama sudita, potan dukat mu thama sudita, kuklagal mu thama sudita. But koshi kogni na de kore. Kya kore? Kaun na de? Hindu Islam kaun loy kati? They don't have this bandhan of language. But they are expressed through murmurs. And the mother understands by trial and error. The reacts of the mother. And Lacan says that is where we are trained to express our desire. And he calls it the lung. Ata ane mille amadan konak chorak kide mille nana, shana, mana, nunu, gunu. Yeah, was not these are murmurs, to put it in psychoanalytic terms. Gunu, अशें म्हणलें मनीस मगान पडटा मरे. शाना म्हाका म्हणल्यार म्हाकाय बरें दिसता. आनी तूं म्हजो शाना. अरे हांव विक्टर मरे आनी शाना जालो. You understand what happens? We are entering beyond language, somewhere desire, affection, love works. This is what Lacan says. So I am taking Lacan to say, अरे script म्हणा कितें? Scripting मरे तें. ताका कसलो उरता? Of course, there is a lot of thinking into it. I'm not disqualifying script, but the point what I'm saying, script म्हळ्यार scribble करप. हे scribble करतले script तुय आनी हांव इतलो एकटेच कित्याक जाता? तशें जाल्यार कोंकणीची बोली, उलोवपाच्यो बोलयो, कोंकणीची शैली, what I said, all the sciences, we just dismiss and go with one part of it. देखून हांव म्हणटा म्हजी जीभ तूं कातोत्ताय, म्हजे हात तूं कातोत्ताय. When you become scriptocentric. So the word was coined by me, influenced by Derrida, to talk about scriptocentrism. So in one word I can say, what is happening to company is scriptocentric thinking, which is affecting company. This is my claim. Ata muji claim in the book. Okay, this is what I am saying. So, essentially what you are suggesting is pluralization of Konkani, whether it is pluri-scriptality or pluri-vocality as well.
Would you like to explain a little more on this idea of pluralization of Konkani, which you are advocating? Yeah, pluralization. If you read all my writing, I have written a lot on Konkani. So, thinking Goa. माझी वेबसाइट जायते हा thinking full thinking Konkani chaluya thinking Goa. So in that process खूप बरयली. What I am trying to say, कोंकणीच्यो 5 आहात त्यो scripts. कोंकणीची क्रॅश काय? We cannot go with one and kill others like France people did, German did, and everybody did. Should we do this? What West did? West destroyed local, would you agree? Small languages and created one other language. Should we imitate what I have drawn? India is the mother of diversity and Konkani itself is a major image of it. And ह्या पासत मजा चिंतप अशें की ती कोंकणी कसली बोली जावं अंत्रुजी जावं जुंयावां जावं शाश्टी जावं कोंकणी कसलेय बरोवपांतल्यान येवं जावं मंगलोरची कानडा जावं केरळाची मल्याळमांतल्यान ती सगळी मदीं कोंकणी embraces me. Why should I not embrace Konkani? So that is where descripting is. दुसरें आमी चिंता कोंकणीचो भाग भोगतानी कोंकणीन करूं येता. Even there we are missing out. कोंकणीचो भाग कोंकणीचेरूच ना. कोंकणी बरोवनूच भाग करिना. कोंकणीचो भाग इंग्लीश बरोवन जाता. कोंकणी खातीर झुजोन जाता. कोंकणी खातीर रस्त्यार येवन मागोवंक जाता. सो कोंकणीचो भाग cannot be reduced. हे बरोवपी, हे इनाम घेवपी, हे करपी. I can't understand this also. पात्रांक हाडलो म्हणून उलयता. ताका उलोवपाचो प्रायस. What I am trying to say, we are so narrow, so small in our thoughts. This is where the book is taking us. Descript ourselves, open ourselves, embrace Konkani in its diversity. माझे तोंड एक म्युजिकल कसले आवाज येता म्हणजे दांताक तेगयता मदींची उलोवपाक कोंकणी ओय ताळ्याक तेगयता कोंकणी उलोवपाक इजी ना. It is a science, there is a sonic biology for talking Konkani. हे sonic biology कोण शिकतलो? हांव शिकतलो. हांव ओपन करून दवरता. कोण शिकचे न्हू. तो अशें आमचें जायज. वी कांट स्पीक करून कोंकणी. म्हजे दांत म्हाका घट करूंक जाय. म्हजे जीब भायर काडूंक जाय. म्हजे लॅरिंग्स लागतले. म्हजे तोंडाचे साबार जागे आहात ते जाय. नाक जाय, लंग्स जाय कोंकणी उलोवंक. ही बायोलॉजी शिकून सोडून फकत बरोवप कोंकणी जाली. सॉनिक बायोलॉजी नाकाच. बरोवपाची कोंकणी. So we are taking Goa beyond a bit where we are. आमी आहा थंयसर मातशें मुखार या. अशें म्हजे उपकार करून म्हाका. There's a lot of passion when you speak about this. Behind this passion, I think there's quite a lot of research that has gone into some other bit technical because you have relied on postmodern thinker like Leo Chan. You also have further looked into feminist thinker like Julia Kristeva. And you also have consulted post-colonial thinkers like Gayatri Spivak, Can the Subaltern Speak? Leaving aside other two thinkers, probably I'll come to Gayatri Spivak. When she speaks about Can the Subaltern Speak, there is some similarity between her idea of silencing and the content of your book. Would you like to speak about why that similarity exists between silencing and what you I like Kristeva anyway, but I will talk about her also. But first I will take Gayatri Spivak from Bengal, but very famous in USA, Columbia University. I like her writings also. Famously, if you want, Can the Subaltern Speak? Google this, and you'll see the famous article. Subalterns cannot speak. Kon ulayta? Tancha nama. So there is the politics of silencing. Politics of silencing can make Konkani also. That's where I spoke. I wrote. Konkani politics of silence. Kon Nagari konak silence korta. Kon Romi konak silence korta. Kon. The question that I am raising. Kon konak silence korta. This is called politics of silence. Reducing others to small, to subaltern, to chiddoilolo tapto. Subordinated, alternate. This word no. This word sub, tone morpheme, sub, alternate. Subordinated, other. So, who is the subordinate other of Konkani?
Romi subordinated other, and therefore he has to stay silent. सरकारान ताचें कांय करप ना, ओपोता जाल्यार उणें करप. So this is where we tolerate you as subordinate other. आमी कितें करतले? आमी tolerate करतले. We accidental. This is how we have to deal with. This is what I am contesting in my book. I am a pluralist, so as you said, this is it. Since you like Julia Kristeva, who is also kind of following Macanian thinking and contesting it as well, but being a feminist, what inspired from her writing that could add flavor to the content of your book? See, from her writing, I talked about Cora and also semiotic, maternal semiotics of a language. So first of all, everything cannot be grammatical of a language. That is where this standardization, this officialization, this scripturocentrism is under attack. Because there is a semiotic maternality where आता हांव भाजी खावपाक गेलो म्हणटो बोरींग आमच्या थिंगा जायना बट खंयच्या व्हडल्या हॉटेलान गेलो आज आमच्या गोंयांत सामोसा मारलो तो वेटर सामोसा म्हणटा वयता तो ताका ग्रामर लागना सामोसा लागता. You see how कोंकणी becomes something else. हांव ल्हान आसतना आमचे बसीक रावतालो बसीक म्हूण वयतालो चिचोणे वसोणे वेळ्ळे बेतूल कितें म्हणटाले ते चिचोणे वसोणे वेळ्ळे बेतूल आमकां सदमाले आमी चिचोणे वसोणे वेळ्ळे बेतूल वचपा जाल्यार थिंग वचपा. You see how कोंकणी was maternal excess. Grammar fail जाला grammar जायना. You can't put these things in grammar. तुम गेलो ताल्ले बांगडे आहा at least that is grammatical of it. आमी पेंट केले पदेरान अरे पाव येयलो म्हाका म्हजी कोंकणीन सांगलें म्हाका पाव येयलो मनाक. So if you understand what we are trying to say, everything is not script centric. Everything is not. There is this maternal semiotics which derails it. There is an excess, extra surplus in every language which does not fit grammar. That's a wonderful idea. Let's come towards the end of this discussion. I have one question to ask you, very specifically the terms that you use in your book, de-Konkanization and re-Konkanizing. Would you like to explain to us what you mean by de-Konkanization and re-Konkanizing? See, I have used this quite often, this de-Konkanizing a lot. You can see that in my writings before. De-Konkanizing means कोंकणीपणूच चोरप. आतां कोंकणीपण कित्याक दवरलेलें आहा नागरीचेरूच धरला रोमीचेरूच धरला तो कोंकणीपण जायतें उरना आनी जायतें आसा त्या बसत de-Konkanizing is a term I use to say we are de-Konkanizing. And in this book I use new term called imagining Konkani again to recognize Konkani. Konkani porte koriya, novi koriya, mukti koriya, sankol toriya. And descript करून कोंकणीचो सायमल्टेनिटी जे घडटा नागांचो आवाज ताचो order of the sounds, phonology, its morphology, the way we form words, its grammar, syntax, its so-called semantics, all this we want to bring together. Then, नाल्या इसरो तरी बरोयलेली कोंकणी, बरोवप्याची कोंकणी, उलोवप्याची कोंकणी गेली, रट्टेल्याची कोंकणी गेली, आसतेल्याची कोंकणी गेली, आनी स्वप्नेच्याची कोंकणी गेली. आमची स्वप्नां कोंकणींतल्यान जातात केन्नाय. इंग्लिशींत कोण स्वप्न येता. स्वप्नेच्याची कोंकणी घेवन नाका, आमी फकत बरयतल्याची कोंकणी घेवन आमी खंय मेळटले. सो दॅट इज वेर आय एम टू एक्सायटेड इवन द चेअर मातशें हें जालें. सो वॉट आय एम ट्रायिंग टू से हे तरेन आमी मुखार येता. So, what I was trying to tell you, आमच्या रट्टेल्याची कोंकणी घेवन गेली, स्वप्नेल्याची कोंकणी घेवन गेली, पण बरयतल्याची कोंकणी तुमी घेवन धांवतले, तेकाच ट्रॉफी घेवन धांवतले. आमची कोंकणीची कोंकणी, सगळीच कोंकणी. सो re-Konkanizing कोंकणी, यात्राची कोंकणी, गावपाची कोंकणी, रडपाची कोंकणी, स्वप्नेपाची कोंकणी, आंसपाची कोंकणी, कोंकणीची कोंकणी. आनी कोंकणीची वेगळी रुपां, कोंकणीची रुपां. आनी आंगां ही समजोवपाक जाय. त्या बसोन तें पुस्तक बरयलें.
Thank you, Victor, for this wonderful discussion we had. After listening to you, though I don't speak Konkani, I understood almost everything what you said. I think there is a love of your Konkani that is very clearly manifested in whatever you said. And I'm inspired to learn Konkani because of the pluralization of Konkani. Maybe we can add more scripts to Konkani. I will write in Brahmi script. That is the name of the Tamil language script is Brahmi. So we will also continue pluralizing Konkani in different ways. Thank you very much for this wonderful discussion. We'll continue with it. Thank you, Dr. Nishant and his father. एके वेगळेच दिशेन एक वेगळ्याच दृश्टिकोनांतल्यान कोंकणी सवें आमचे नातें जोडपाचो हो आमचो प्रयत्न. तातूंत तुमी वांटेकार जाले हे खातीर आमी खेरीतपणी दिनवासतात. हांव विनंती करतां फुडले सुवातेर दालगाद कोंकणी अकादेमीचे चिटणीस भोवनेज फादर मायरीन बारिटो हाणें आपली 2 उतरां सांग. पुस्तक उजवाडावणे सुवाळ्याक आयचो मुखेल सोयरो रेव्हरंड डॉक्टर निशांत, मानाचो सोयरो रेव्हरंड डॉक्टर सुकोरो मेंडेस, ह्या सभाघरांत हाजीर आसलेल्या मानेस्तानो आनी बोरी फिरगोजेच्या फिरगोजकारांनो, जेन्ना फादर विक्टर फेरांव रायतूरचे सेमिनारींत म्हजो प्रोफेसर आसलो आनी खेरीत भाशेन तत्व गिन्यान आमकां तो शिकयतना जायतो ताचो वावर डिजिटल माध्यमांतल्यान दुसऱ्यांक पावोवंक फादर जायतो म्हजो आदार घेतालो. आनी जेन्ना हें फादराचें बरोवप डिजिटल माध्यमांतल्यान जावं वेबसायटीचेर पॉडकास्ट वा जावं हेर खंयच्याय माध्यमांतल्यान धाडूंक जेन्ना ताचें बरोवप हांव इंटरनेटाचेर घालतालो तेन्ना जायते फावटी जें तो कितें बरयतालो ताचेरूय म्हजें लक्ष वेतालें. आनी आयज खेरीत भाशेन डिजिटल मिडियमाक हांव सोंपेपणी तें वापरूंक आयज म्हाका एके भाशेन इजिनस बरेंपण मेळटा जाल्यार फकत फादराक लागून. कित्याक सेमिनारीन ताचो लॅपटॉप दिवन जावं इंटरनेट दिवन हो आपलो वावर दुसऱ्यांक पावोवंक तो ताणें म्हाका संद दिलोली आनी ह्या संदे वरवीं म्हजीय उदरगत जाली. आनी जेन्ना न्यू एज प्रिंटर्स हो शापकाणो म्हज्या हातांत ही जबाबदारी घातली तेन्ना हांवें फादराक म्हणलें तुजें जें बरोवप कोंकणी विशीं आसा तें पुस्तक रुपान आनी डिजिटल माध्यमांतल्यान दुसऱ्यांक पावोवंक आमी पावल मारुया. आनी तेन्नाच फादरान म्हाका वैकारी जबाब दिलो आनी हे तरेन हें पुस्तक आयज उजवाडाक हाडलां. खेरीत भाशेन रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर एक महान तत्वगिन्यानी. ताच्या मनांत ताच्या काळजांत जाणवायेची किर्णां आसात आनी हीच आपल्या उलोवपांतल्यान बरोवपांतल्यान तो दुसऱ्या मेरेन पावयता. आयज फादराक परबीं दितना आनी होच सोयेक हें पुस्तक रुपान हाडूंक म्हाका परवानगी दिल्ल्या पासून फादर तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज ह्या सुवाळ्या वरवीं ह्या कोंकणी विशीं जावं साहित्या विशीं आमचें मन उजवाडावंक खेरीत भाशेन आयचो मुखेल सोयरो डॉक्टर निशांत आनी मानाचो सोयरो डॉक्टर फादर सुकुरो मेंडीस तुमच्या सहकारान आमी जायते आयज शिकल्यात, जायती जाणवाय आमकां फावो जाला आनी तुमी सगळीं हांगासर येवन हेच जाणवायेन वाडल्यात. देखून एकूच उलो जें साहित्य आमच्या काळजा मनांत आसा तें बरोवपांतल्यान लिखणेंतल्यान आनी आमच्या उलोवपांतल्यान आमी दुसऱ्यांक पावोवंक प्रयत्न करतले हांव तेन्ना हें आमचें साहित्य राखून दवरून आमची भास कोंकणी आमी सांबाळूंक पावतले हांव. तर सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी न्यू एज प्रिंटर्स ह्या शापकाण्याच्या नांवान खेरीत भाशेन हो सुवाळो घडोवन हाडूंक आदार करतल्यांक
सगल्यांक मना काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हे असले दालगाद कोंकणी अकादमीचे चिटणीस फादर मायरन. प्रितीच्या इस्टेशनो ल्हानशे सुवाळ्याक तुमची हाजरी आनी खास करून पयस सावन तुमी आयिल्ले. आज तुमची नोंद घेवन आमी खरेंच खुशाल जातात. तुमचे खातीर देवाक दिनवासतात. आमचे मदें खेरीतपणी बिशप हावजनसून आयिल्ले फादर नोयल, ते उपरांत वाळपयसान आयिल्ले फादर फेलिक्स लोबो, फादर जोकी, आमचो डीन फादर लेस्ली, फादर लॉरेन्स, आमचे फादर लेवनाथ, आमचे मदें हाजीर आसले क्लेफाद कतिनो आनी तांची घरकान, फादराची आवय आमचे मदें हाजीर आसा, गुलाब दिसाळ्याचे संपादक फावस्तो बाब आमचे मदें आसा आनी हेर मास्तांक आमी खेरीतपणे दिनवासतात कारण तुमी आयले. आमचे मदें डॉक्टर नितीन बोरकर ताची घरकानूय हाजीर आसा. तुमचें आसणें आमकां खरें म्हणल्यार एक वेगळी खुशालकाय दिता कारण फादराचे ह्या पुस्तकाची उजवाणी म्हणल्यार फक्त कोंकणीचोच मोग न्हय पूण तुमचो आमचे सवैमक सिस्टऱ्यो जे पयसावन आयल्यात तांकांय आमचे दिनवास दितात. हे उपरांत हांव आमचे दालगाद कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष भुवानी सेल्सोबा फेर्नांडीस हांकां माचयेर आपयता आपल्यो भावना उक्त्यो करूंक. फादर ताचें उलोवप आयकूंक मातसो फादर सुकूर माचयेर येवची विनंती. Manest, Dr. Padri Bau Nishant Afonso, Dean of Philosophy, Nania Dipa Papal Antonium Pune, Dr. Pad Sukur Mendes, Shole Gaunche Pad Bigar, and Aiche Mananche Soire, Dr. Pad Victor Ferrão, बोरींचे पादविगार आनी आयच्या पुस्तकाचे बरोवपी, मोगाच्या पाद्री भावानो, माद्री भयणानो, आमच्या मुखार आसलेले विन्सी क्वाद्रोस डीकेचे आदले अध्यक्ष, फावसबाब, गुलाब मासिकाचे संपादपी आनी बोरयेच्या आनी दुसऱ्या गांवच्या गोंयच्या भावा भयणानो, ये पुस्तक डिस्क्रिप्टिंग कोंकणी अनवेलिंग द हार्ट ऑफ अ लँग्वेज हे बरोवपाक जायते तुका गिन्यान आसूंक जाय आनी ह्या खातीर पयले सुवातेर हांव फादर विक्टराक पोरबीं दितां. फादर सुकूर मेंडिसान हाचेर जायतें सांगलां. पुस्तकाचेर हांव उलयना. फादरान आमकां काणकोण सावन पेरने वेले आनी सगले गोंयचे सगले हातून आसा तें आमकां सांगलें. पूण जेन्ना ह्या पुस्तकाचेर डॉक्टर निशांत आनी फादर विक्टराची भासाभास जाताली तेन्ना हें सगलें म्हाजे तकले वयल्यान वयता अशें म्हाका दिसलें आनी हांवें चिंतलें की हांव मातसो कॉन्सन्ट्रेट करतलो आनी आयकतलो आनी जाता तितलें हांवें आयकलें आनी निमणें अशें जालें की हांवूच ऑर्बिटांतलो भायर गेलां. आतां केन्ना परतो येतलो तेका हांव रावतां आनी येयल्या पुरो म्हूण मागतां. इतलें तोतगिन्यानी उलोवप जालें की डिस्क्रिप्टींग आनी दुसरें उतर कितें फादर आनी डिकन्स्ट्रक्टींग. आतां हांवूच घुस्पलां हें उतरां उलयता आसतना हांव केन्ना डिस्क्रिप्टींग म्हणटलो आनी केन्ना डिकन्स्ट्रक्टींग म्हणटलो. फादर इतल्या वयर आमकां व्हरो नाका, आमी शेणटात पूण कांय नजो सगलें बरें आसलें, सगलें बरें आसलें, बरें जालें आनी अशें तोच गिन्यानी मनशां बरोबर आमी तर मातशे उरत जाल्यार आमचेंय गिन्यान वाडटलें हातून दुबाव ना. दालगाडो कोंकणी अकॅडमीचो अध्यक्ष कसो उलयतना दालगाडो कोंकणी अकॅडमी
कोंकणी खातीर वावुरता आनी खेरीतपणी रोमी कोंकणी खातीर वावुरता. जशें आमी म्हटलां, भास आमची संस्कृताय, आमचो इतिहास, आमचो संपर्क आनी आमी जे जिवितान करता तितलें आमची भाशेंतल्यानूच आमी करता आनी भासूच हें सगल्यांक घेवन फुडें वता. अशें म्हणटना आमी सगल्यांनी जशें फादरान सांगलां ही आमची अस्मिताय सांबाळूंक जाय आनी आमी ही कोंकणी उलोवंक जाय. बरोवप मागीर येता, पयलीं उलोवंक जाय, बरयल्या उपरांत वाचूंक जाय आनी अशीच आमी दर एकल्यान जरी तर आमी कोंकणीचो अशी सेवा करीत जाल्यार आमची कोंकणी जेरूल उरतली आनी फुडाराक फुडले पिळगेक ती वाचतली. कोंकणी खऱ्यांनीच सोबीत सुंदर. जशे परी आयच्या पयल्या उलोवप्यांनी सांगलां, नादाची भास आमची आनी खऱ्यांनीच हो नाद इतलो बरो दिसता. जसो फादरान म्हटलां, साश्टीन तुका कॉमेडी दिसता, दुसरे वाटेन तुका आनी एक ताका रोंग आसता. असली आमची भास. म्हणटच ही भास आमी सांबाळुया, ही भास आमी उलोवया आनी आमचें गोंयकारपण सांबाळुया. फादर, तुवें असलींच पुस्तकां बरोवचीं आनी लोकांची मनां उजवाडावचीं म्हूण हांव मागतां. आनी तेन्नाच लोकांक गमतलें कितें आमच्या स्क्रिप्टांनी आसा तें जरूर तांकां कळून येतलें. हाचेर एक बरें चित्र आसा. तुमी हें पुस्तक घेतलीं, पूण एक चित्र आसा आनी ह्या चित्रार 5 लिपी आसात. रोमी आसा, नागरी आसा, कन्नड आसा, मलयालम आसा आनी आरबी आसा. 5 भासांची तर आमची कोंकणी भास, 5 लिपींची जर आमची कोंकणी भास जाल्यार चिंतात कितली गिरेस्त, कितल्या जाणांच्या मोगाची आमची भास. ही आमची भास आमी सांबाळुया, ही आमची भास आमी उलोवया आनी ही भास आमी फुडाराक सांबाळून दवरुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं सेलसोबा. प्रितीच्या इश्टिणो असल्या सोबीत अशा कार्यावळीन जांची नांवां घेता आसतना हांव कांय जाणांची नांवां विसरलो आसतलो तेन्ना म्हाका माफी करची. फादर आविटोय आसलो, पिलारचे फादर जोकी आमचे मदें आसात, तांकां आमी दिनवासतात. आनी आयच्या मानेस्तांक दालगाद कोंकणी अकादमी एक यादस्तीक कशी भेट दिवंक सोदता. सेल्सो बाबा लागीं मागता. आयचे मुखेल सोयरे रेव्हरंड डॉक्टर निशांत हांकां ही यादस्तीक दी. एक मोगाची भेट. आयचे मानाचे सोयरे भोवमानेस्त डॉक्टर सुकूर मेंडीस हांकां ही मोगाची भेट. आनी आयच्या पुस्तकाचे बरोवपी रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेर्रांव हांकांय एक मोगाची भेट. तुमकां आजीर जाल्ल्यांक मोगाची भेट कशी. आयचें हें पुस्तक खरें म्हणल्यार ताचेर मोल 199 रुपया बरयलां, पूण तुमी आजीर जाल्यान त्या खातीर आज फकत 100 रुपयांत हें पुस्तक फाटल्यान विक्रेक आसा. एक प्रती तरी व्हरची. शेजाऱ्यांक इश्टांक दिवंक जाय जाल्यार आनी व्हरपाक कसलीच बंदी ना आनी आमी कांय म्हणचे नात. हे खातीर विकते घेवच्यो. त्या भायर हालींच उजवाडाक हाडलीं दालगादो कोंकणी अकादमीची आनिकूय पुस्तकां आसात. तीं सगळीं पुस्तकां 100 रुपयांनी एक. ते भायर द चर्च ऑन अ जर्नी, आर्किडियोसीस ऑफ गोवा एंड इट्स गव्हर्नर, हें पुस्तक आज सवलतीच्या दरान 1400 रुपयांनी भायर फाटल्यान आसा. कॉफी टेबल पुस्तक हें इतिहासीक नदरेंतल्यान खूब गिरेस्त आसा. विकतें घेवंक तुमकां विनंती. दिनवसतेची 2 उतरां रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेर्रांव. मोगाळ भाव भिणांनो, आतां थोडींच म्हज्या काळजांतलीं दिनवासनेचीं उतरां.
And this is my 9th book. I have written about 9th. 2 are still in the press. One is, 2 are in Delhi, because usually I publish in Delhi. This time, since I was requested by Father Myron, who was my student, I wrote and published in Goa. Not that I didn't publish in Goa. This is my 4th book from published in Goa. But of late, because of larger circulation and reach, त्या पासत हांवें तें तशें केलें. तरी 2 आजून आसात येवपाची वाटेर. They take time. Publishers don't just jump on your books and immediately they select zaina. It takes some time. So I'm waiting for, they have selected, now it's going through its logical process. म्हणटच हें आसतना हांव पयले सुवातेर देवाक दिन वाचता. And now I didn't imagine that I'll write this book. Literally, स्वप्नांक देखून पळोवंक नासलें. पूण हेणें म्हाका सांगलें कर म्हणून हांवें केलें. आतां तेणें म्हणलेलें मायरनान कोंकणीचेर तुजें कितें कर रे म्हणून. आपूण पब्लिशर जाला. आनी ह्या पासत तें मनान येयलें आनी तें मनान येतोच मागीर तें मनान बसलें. तितून फावूस बाबान म्हाका आपयलोलो. फादर फ्रेडी म्हजो शिकोवपी गुरू, ताच्या दिसाक गुलाबाचो प्रायज दिवपाक आसलो त्या दिसा. सो दॅट ऑल वॉज कुकींग इन द मायंड. आनी आदीं बरयल्लें तें एकठांय केलें आनी मागीर ताका आकार दिलो. सो हे भाशेन आनी नवेंय बरयलें. सो दॅट इज हाव इट हॅपन्ड. त्या पासत पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता आनी सगळे ह्या पुस्तका फाटल्यान आहात, पानां फाटल्यान जावं हांवें सांगलां फादर मायरन जावं फावूस बाब आनी कोण कोण आसतले कडेन. सो मेनी अदर्स इन्क्लुडींग द स्कॉलर्स दॅट आय एम कोटींग हियर, तांचें सगळें घेवन हांव देवाक दिन वाचता फॉर ऑल द आयडियाज. आनी आमची कोंकणी मायभास. दीस बूक इज डेडिकेटेड टू ऑल, फर्स्ट ऑफ ऑल माय कोंकणी आनी कोंकणी उलोवपी. ते मागीर गोंया आसूं, गोंयचे भायर आसूं, कन्नडा आसूं, केरला आसूं आनी खंय कारवार आसूं, खूंय आसूं. सो ऑल ऑफ देम आर कोंकणी मनीस आनी कोंकणीचे दायज. आनी ह्या खातीर तांकांय हांव दिन वाचतां. आनी आतां खेरीत दिन वाचतां फादर निशांत. ही इज माय क्लासमेट. दोगूय आमी सांगाता शिकल्या. बरें कॉम्पिटिशन आमचें आसता. दोगांयचे लायकिंग्स आर ऑल्सो सेम स्कूल, फ्रेंच स्कूल. It's very difficult school, one of the most difficult school in philosophy. Others we can easily tackle most probably. पूण हें स्कॉल बरेंच अवघड आहा. आनी अशें आसतना आमी दोगोय फ्रेंड्स एंड वी हॅव गॉन थ्रू दीस 25 years of journey together. त्या पासत तो आमचे मदें आसतनाच आमी हें इनॉग्रेशन करचें दिसलें. कित्याक ही कूड आस्क मी questions which maybe others may not ask. They will ask different questions. How can I right wrong, but different questions others. But what he asked, I thought may bring little closer to what I wanted to say in the book. So I spoke in Konkani. Thank you, Nishan, for being with me in this journey. And he wrote the foreword for this book because it was Derridian, so Derrida, PhD on Derrida. So that's the reason I asked him. आतां दुसरें देव बरें करूं म्हणटा फादर सुकोरो, जो म्हजो प्रोफेसर. ताणें सांगलेलें तुमकां हांव स्टुडंटाचो आनी आमी फ्रेंडूय जाले मागीर सोकास. सो इन्क्लुडींग इट्स अ मिरेकल एज ही नोज ऑल माय प्रोफेसर्स आर माय फ्रेंड्स इन पुना. आस्क हिम, ऑलमोस्ट एवरीबडी. एंड आई एम कॉल्ड इनसेंट गोवन. आई डोंट नो वाय इनसेंट गोवन, बट एनीवे आई एम इनसेंट गोवन फॉर द पुनाकाज. हेणें म्हाका बातिजम दिलो इनसेंट गोवन म्हण. म्हणटच हे भाशेन जावं सुकूर मेंडीस फादर, तूं आमचे मदें आसलो आनी तुवें कोंकणीचें वेगळें दायज, लिपून आसलोलें दायज तें आमकां दाखयलें. आनी ताचीं रुपां जायतीं आसात तीं आमी पळोवन खुशाल जाल्या. आनी हांगा आमचे भितरूच आहात, देखून आमी ती सांबाळूंक आनी राखूंक आनी ती चडोवंक आमी सोदता. देव बरें करूं फादर फॉर कमींग एज गेस्ट ऑफ ऑनर. आमी म्हणटा देव बरें करूं मायरनाक, जाणें हें प्रिंट केलें आनी पब्लीश केलें. पब्लिशर्स आमचे हांगाच तुमकां बरोवन मेळटलें. पयलेंच आमी जाता थंय आहा आमचे डायसीस, आमी भुरगे पब्लिशर्स आनी जायतीं पुस्तकां येवचीं आमचे आवडे न्यू एज प्रिंटर्स. फादर फ्रेडीचेंच तें दायज आनी आयज तें ह्या पावंड्यार गेलें. फादर फ्रेडी खूब खुशाल जातलो दॅट वी हॅव बिकम पब्लिशर्स, नॉट जस्ट प्रिंटर्स.
वी हॅव गॉन बियॉन्ड प्रिंटींग आनी ह्या खातीर मायरनान आमकां दायज दिलें ह्या जाग्यार वचूंक ताका देव बरें करूं आनी तातूंतूच हें म्हजें पुस्तक आयलें म्हजें पयलें पुस्तक फादर फ्रेडिनूच न्यू एज प्रिंटिंगान केल्लें ऑन सायन्स एंड रिलीजन म्हणटूच दुसरें हें नवें थंयसर आयलें देव बरें करूं फादर मायरन तेच बरोबर देव बरें करूं सेल्सो आनी विलियम हिंगा विलियम हांव आदींतान वळखता कितलींच वर्सां जालीं हांव पातकूर आहलो सावड्डे म्हजें पयलें वर्स आनी विलियम तियात्रीस सावंडकार आनी जायतो आमकां आदार त्या वेळारूय सपोर्ट विलियमान आमकां दिल्लो आमचे जे प्रश्न आयिल्ले त्या वेळार इगोजेन म्हणटूच म्हाका उगड आसा आय शेअर युअर पेन ऑफ लॉस ऑफ युअर वायफ आनी तरी देवाक जाय तें जावं हें सगळें आसतना तुकाय देव बरें करूं तुमी आमच्या जोड पावलांत फुडें सरले आनीक सेल्सो आमचो इश्ट सदांच ही हॅज बीन ऑलवेज गूड टू द प्रिस्ट इन मेनी वेज बिकॉज ऑफ आ फंड फॉर द गूड सॅमॅरिटन फंड आनी हे तरेन आमचें नातें आसा ताचे कडेन सो आय एम ग्रेटफूल to you for being part of this venture. Though this book was in English, but for Konkani. Konkani pasop English in Kela. That's the deconstruction of Konkani. Again, it is written for Konkani, but not in Konkani. So that's the beauty of, deconstruction. Okay, so tunga देव बरें करूं तशेंच आतां निमाणें हांव म्हणटलो देव बरें करूं आमच्या फिरगोजेक आमच्या सगळे पॅरिशनरांक आनी आमची PPCच्या वांगड्यांक आमच्या तरणाट्यांक जाणी कांतारां केलीं आनी दुसरी तरणाटी आमची कॅटिकिस्ट हेर सगलीं जी आमच्या सांगाता रावलीं फॉर दीस वेंचर सगल्यांक देव बरें करूं आनीक अशेंच आमची कोंकणी वाडोवं अशीच आमची कोंकणी दिनभाशी आसूं आमच्या अंतल्यान कोंकणी स्वप्नांतल्यान येवं आमच्या मागण्यांतल्यान येवं आमच्या आसपांतल्यान येवं आमच्या बरोवपांतल्यान येवं सगळें जाता तशें कोंकणींतल्यान आमचें जिवीत जावं वी लीव अ लायफ इन कोंकणी एंड देरफॉर कोंकणी इज द हावस वेर वी आर हें आमचें घर खरें घर आमचें ब्रिदींग आमचें लिवींग आमचें क्रायींग सगळें आसा तें कोंकणीन आसा आनी ह्या बसत कोंकणीचो मोग आमी वाडोवया आमच्या भुरग्यांक दिवया आनी बरी सगळें कोंकणींतल्यान आमी कोत्ता तें पवित्र आनी बरें म्हूण मानून घेवया आयज तुमी आयल्यान देव बरें करूं फादर लेवनाथ म्हजे बरोबर आसा तोय आसा म्हूण म्हाका थोडें फ्रिडम मेळटा म्हजें बरोवपाक ओगेपणान चिंतपाक शिकोंक वॉट आय डू एलोन इज इंट्रस्टींग बट हीज प्रेजन्स ऑल्सो मेक्स मी डू थिंग्स सो त्या बसत म्हाका तांचो दिनवास म्हज्या इश्टांचो म्हजो दिनवास हांवें थोडे म्हज्या इश्टांचें नांवां बरयल्यान दोज हू हॅव बीन विथ मी ऑन दीस जर्नी तांकां देव बरें करूं इन माय एक्नॉलेजमेंट्स Thank you one and all. God bless all of us. ही पुस्तक उजवाडीची लोकार्पणाची कार्यावळ सोंपता आसतना परतून एक पावट उगडास करता हें पुस्तक डिस्क्रिप्टींग कोंकणी जाची उक्तावणी हातांत जाल्या तें पुस्तक फाटल्यान विक्रेक आसा मोल फकत 100 रुपया आनी कांय पुस्तकां जी दालगाद कोंकणी अकादमीन उजवाडाक हाडल्यात तांचें मोल 100 रुपया चर्च ऑन अ जर्नी हें पुस्तक 1400 रुपया परतून एक पावट सगल्यांक देव बरें करूं देव बरी रात दिवं